नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे येवकार हांव दीप्तिका कोडकर गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यारूच आवाज करचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो सीटां वांटपा वेल्यान काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी मदीं कोफुसांव आपाक जाय उत्तर गोंयचे सीट जाल्यार काँग्रेसीचो दोनूय सिटांचेर दावो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फेब्रुवारीच्या 6 गोंयांत रॅली सयत 4 प्रकल्पांचे करतले उक्तावण इंडिया आघाडीचो भाजपाच्या मतांचेर कसलोच जावचो ना परिणाम लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाचे उमेदवार येतले वेंचून केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान उक्तायलो विश्वास एकता नगरात घरफोडी प्रकरणात वास्को पुलिसांनी खाप्या चोराक केली अटक फुडलो तपास आसा सुरू महसूल मंत्री बाबूश मनसेराताची भलायकी आसा बरी फुडली 48 ते 72 वरांत तांचेर देखरेख दवरून ताका डिस्चार्ज करतले जीएमसीचो डीन दोतोर शिवानंद बानेकारान दिली माहिती आणि गोयच्या नैवेद्या वचपाक बेगीनूच खासा ट्रेन वास्कोच्यान सुटतली 22 डब्यांची आस्था स्पेशल एक्सप्रेस आता खबरो विस्तारान गोंयांत इंडिया आघाडीचो फुडार अजूनय थारिल्लो ना सद्याक मुळाव्या पावण्याचेरूच चर्चा सुरू आसा सीटां वांटपा वेल्यान काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी मदीं कोफुसांव सुरू आसा आम आदमी पक्षाक उत्तर गोंयची सीट जाय जाल्यार काँग्रेसीन दोनूय सिटांचेर दावो केला आम आदमी पक्षाचो सुप्रीमो आनी दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कांय दिसा आदी गोंया आयिल्लो तेन्ना उत्तर गोंयची सीट आपाक दिवपाचेर एकमत जाल्ल्याचे ताणें सांगिल्ले हे विशीं अमित पालेकराक विचारल्यार तो सांगता एक खंयची तरी सीट तांकां आमकां दिवची पडटली दुसरे वटेन पक्षान लोकसभेची जबाबदारी दिल्यार आपूण तयार आशिल्ल्याचे ताणें सांगिल्ले आमकां तीन नांवां आयल्या तीन इच्छुक उमेदवार आसा सावथांतल्यान दोन इच्छुक उमेदवार आशिल्ले नॉर्थांतल्यान ताका काल नवें एडिशन जाला सो आमचे कडेन तीन इच्छुक उमेदवार आसा सावथांतल्यान तीन इच्छुक उमेदवार आसा नॉर्थांतल्यान आतां आमी तयारी अशे तरेन दवरला आनी आमी तांकां हेंय सांगलां की सपोज इलेक्शनाच्या हातून एडजस्टमेंट करचें पडत आनी आमच्या पार्टीक जर ते मेळना सीट जाल्यार वी कॅन ऑल्सो टॉक टू काँग्रेस एंड डिसायड एज टू अ कॉमन कन्सेन्सस कॅन्डिडेट हू विल बी ऑफ क्लियर कॉन्शियन्स क्लियर नो बॅकलॉग नो म्हणजे क्लियर इमेज आशिल्लो एक कॅन्डिडेट आमी दितले अनलायक द सेम ओल्ड हॉर्सीस which are being run by BJP for last few elections. काल लोकसभेच्या कॅन्डिडेटांची नावां आसा ती आमी जाहीरूय करूना न्हय तांकां काल आमी त्या मिटिंगाक आपयले जी चर्चा तांचे कडेन प्रायवेटली कितें करपाची आशिल्ली ती एज अ पार्टी प्रेसिडेंट आय हॅव बीन गिवन फूल लिबर्टी बाय माय पार्टी टू टेक एप्रोप्रिएट डिसिजन इन कन्सेन्सस इन टॉक्स विथ आवर MLAs एंड आवर लीडर्स विच आर पार्ट ऑफ गोवा सो हे गोंयचे जे गोवा सेंट्रीक डिसिजन आसतले एज फार एज कॅन्डिडेट इज कन्सर्न विल बी कंप्लिटली टेकन केअर ऑफ बाय अस आय डोंट वॉन्ट टू बी कॉम्पिटिशन टू एनी लीडर ऑफ सर्टनली नॉट ऑफ BJP आमी आमच्या तरेन एक आमची इमेज क्रिएट केल्या आमी आमच्या तरेन एक शुद्ध राजकारण करपाचे जे राजकारण प्रोग्रेसीव राजकारण आसा ते करपाचो आमी प्रयत्न चलयल्लो आसा इट इज टू प्रीमॅच्युअर फॉर अस टू रायट नाव से की हांव इलेक्शन लढतलो की हांव इलेक्शन लढचो ना वेळ आयल्या उपरांत आमी ठरवया लढचें पडलें आनी जर लडोवपाची गरज आसा आनी पार्टीक दिसता किंवा आमचे जे एकत्र इंडिया अलायन्साच्या लोकांक दिसता की आमी हें इलेक्शन लडपाक जाय तें हांवें लडपाक जाय की कोणी लडपाक जाय जाल्यार एज अ वॉलंटियर ऑफ द पार्टी एज कशें म्हणटा ते आमी सरदार ऑफ द पार्टी म्हणजे शूर आमी सरदार तशें म्हणटा तशे तरेन जें काम करचें पडटा तें प्रत्येक गोश्टीर करपाक जाय आनी करचेंच पडटलें तेन्ना खंयच्याच गोश्टीक आज ना म्हणप आनी हय म्हणप इज नॉट द रायट आन्सर दॅट आय कॅन गिव यू वेळ आयल्या उपरांत पळया गरज पडल्या जाल्यार खुबश्यो गजाली करच्यो पडटल्यो आनी आमी ती करपाची तयारी दवरल्या दुसरे वटेन उत्तर गोंयची सीट आपाक दिवपाची शक्यताय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान भायर आयली सिटां वांटपाची चर्चा केंद्रीय पावंड्यार चालू आसा गोंयची दोनूय सिटां आमकां जाय अशी मागणी आमी हायकमांडा कडेन केल्ल्याचे पाटकार सांगता काँग्रेस पक्षाची लोकसभेक तयारी 1 वर्स पयलीं चालू जाली 40 मतदारसंघात आमचे संघटना रायट अप टू बूथ लेवल
हें आमचें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां. बूथ कॉर्डिनेटर्स BLA आनी तांचें ट्रेनिंग दॅट्स ऑल्सो हॅज स्टार्टेड. गोवा काँग्रेसीन आपलो क्लेम आमचे जे हायकमांड आसा ताचे कडेन आमी क्लेम आमची घातल्या, प्लस आमचे मिटिंग्सूय जाल्या ताजेर ऑन इन डिटेल. आतां इंडिया अलायन्स जे आमचे पार्टनर्स आसात ताजे सीट शेअरिंगाचे डिस्कशन अजून जावं ना. दॅट आवर हायकमांड वील टेक अ स्टँड ऑन दॅट. गोवा काँग्रेस वील टेक क्लेम फॉर बोथ द सीट्स आनी अल्टिमेटली आवर हायकमांड वील डिसायड एंड टेक अ कॉल ऑन दॅट. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फेब्रुवारीच्या 6 गोंयांत पावतले. बेतला ते इंडिया एनर्जी विकाचे उक्तावण करतले, तशेंच मडगांवां ते जाहीर सभा घेतले आनी सरकारी कार्यक्रमाकूय संबोधीत करतले. भाजपाच्या कोर कमिटीच्या बसकेत मोदींच्या गोंय दौऱ्याचो आढावो घेतलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हायती दिली. जस्ट 6 तारखेर म्हणजे नरेंद्र मोदीजी हे गोंयांत येता. तातूंत इंडिया एनर्जी वीक हाज्या निमित्तान ते 6 तारखेक इंडिया एनर्जी वीक जे 4 दिसाचें एक्झिबिशन आसा 6 तारखेच्यान 9 तारखे पर्यंत ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनॉग्रेट करतले. आनी ताज्या उपरांत आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत विकसित भारत एक बीग एक्झिबिशन कम पब्लीक रॅली आनी तातूंतल्यान 4 प्रोजेक्टांचें इनॉग्रेशन हाजेर इन डिटेलान परत एकदा प्रेस घेवन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो कार्यक्रम लोकांक दाखोवन सगळ्यांक दितले. 6 तारखेर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी गोंयांत येतले. कितले तारीख? 6 तारखेर 6 फेब्रुवारी बेतूल तो प्रकल्पाचें उद्घाटन आसा आनी मडगांव जाहीर सभा जाता. दर एका पक्षाक लोकसभा वेंचणुके उमेदवारी लडोवपाक अधिकार आसा. इंडिया आघाडीचो भाजपाच्या मतांचेर कसलोच परिणाम जावचो ना. ह्या वर्सा लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाचे उमेदवार दोनूय सुवातींनी भोवमतान वेंचून येतले, असो विश्वास केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी उक्तायलो. सगळ्यांक रावपाचो अधिकार आसा, सगळ्यांनी रावचे. इम्पॅक्टाचो काय प्रश्न ना. भारतीय जनता पार्टी आनी कार्यकर्ते संघटन पूर्ण तयार आसा. इंडिया एलायन्स अजून कितें आहा तें तुमी जाणात. तुमकां कांयच फरक पडचे ना. BJPची जे आसा पळय गेल्या पेक्षा जास्त मतांनी भारतीय जनता पार्टी निवडली. एकता नगरांत 6 घरफोडी प्रकरणात वास्को पुलिसांनी खापो चोर मायकल मार्टीन हाका दुबावा वेल्यान मंगळारा अटक केली. वास्को वाठारांतल्या तानिया हॉटेला मुखार उबो आशिल्लो पळयतकूच वास्को पुलिसांनी ताका धरपाचो यत्न केलो, पूण पुलिसांक पळयतकूच चोरान पळ काडलो. मात निमणे कडेन पाठलाग करून धरपाक पुलिसांक यश आयलें. Today, while on patrolling, our intelligence staff received information that one accused, means one habitual offender who is involved in many theft cases previously, by name Michael Martins, age about 28, is moving in Vasco area. So they started to collect the intelligence, and when they reached near the Tanya Hotel, they found the said Martins is standing there. So when they called him, by seeing the staff, he started to run. So after that, our intelligence staff followed him and detained him. And when he was asked about his presence in that area, he failed to give the satisfactory answers. Further, he was brought at the police station for the interrogation, as there is presently one house burglary is reported in Vasco area, in Ekta Nagar, Dabolim, wherein gold ornaments worth ₹6 lakh is stolen from the one house, and other 3 to 4 houses were damaged. The lock was damaged and effected entry into the house. So now we have arrested the said accused, Michael Martins, in our crime, which we had registered, and our further investigation is in progress. It came to also notice that he is involved in many theft cases in Marmugao area. So if required, other police stations will also take him, and we will also interrogate him in other crimes also. Section of sir? In that, we have registered a crime under section 454, 380 IPC. Okay. सध्या इंट्रोगेशन चालू आहे की कोरोना आहे? Yes, he is going on. Yes, he is involved in many crimes. Previously he was arrested. महसूल मंत्री बाबूश मनसेराताची भलायकी सध्या बरी आसा. तांच्या काळजात एक ब्लॉक मेळ्ळा, तांकां सध्या आराम घेवपाचो सल्लो दिला आनी फुडली 48 ते 72 वरां ताचेर देखरेख दवरून ताका डिस्चार्ज करपा विशीं थारायतले. गोंय वैजकी महाविद्यालयाचो डीन दोतोर शिवानंद बांदेकारान सांगलें. Honorable Babush is doing very well. He was emergency, he was stented, and there was one block. So now he is completely fine. He is kept on admission just to give him complete rest. Okay. And he is very stable. We will keep him for 48 to 72 hours.
गोंयच्यान अयोध्येत वचपी आस्था स्पेशल एक्सप्रेस 22 डब्यांची खासा ट्रेन सुरू जाता. अयोध्या हे आध्यात्मिक पर्यटना खातीर म्हत्वाचें डेस्टिनेशन. सध्या अयोध्येत घे म्हणून गर्दी पडल्या. गर्दी कमी जातकीच ह्यो ट्रेन सुरू जातल्यो अशी माहिती मेळ्ळ्या. जे राम भक्त आसात तांकां अयोध्या धाम तीर्थक्षेत्राक वचपा खातीर एक खुश खबर आसा. साउथ वेस्टर्न रेल्वेन एक स्पेशल ट्रेन अयोध्या वचपाक अनाउन्स केल्ली आसा. ही स्पेशल ट्रेन अयोध्यासून कर्नाटका आनी गोंयाक कनेक्ट करतले आनी अयोध्या धाम म्हणून ह्या ट्रेनीचें नांव आसतलें. ट्रेन नंबर 06205 ही वास्को ड गामा ते दर्शन नगर हांगासर आसतली. हांगासर ही ट्रेन सुट्टली वास्को ड गामा ती, आनी केन्ना कसो अजून वेळापत्रक थारायल्लो ना. ही फक्त मंडे आनी शुक्रारा, सोमार आनी शुक्रारा वास्कोच्यान सुट्टली आनी दर्शन नगर ह्या रेल्वे स्टेशनार हांगा ती डिपार्ट जातली. ह्या सारक्या फुडल्या अपडेटा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोंयकारांक खासगी क्षेत्रांत 80% आरक्षीत करपाची तजवीज आशिल्लें गोंय राज्य थळाव्या उमेदवारांक रोजगार विधेयक 2024 हे बील आमदार विजय सरदेसाई येता त्या अधिवेशनात मांडपाचे आसात. विधानसभा सचिवांक विधेयक मांडपा संबंधी तांणी नोटीस दिल्या. आनी एकदा म्हणजे सेकंड टाइम आमी हें बील की प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन गोंयकारां खातीर जावचें हें एक म्हणजे मॅन्डेटरी करपा खातीर एक बील आमी गेले खेपे मूव केलें. हें दुसरें फावट आमी हें बील परते इंट्रोड्यूस केलां. तें बील गेले खेपे लॉ डिपार्टमेंटाच्या वेटिंगा खातीर गेले म्हणून लायलें आनी थंयच तें म्हाका दिसता लॅप्स जालें. म्हणटकीर फुडें केन्नाय सरकाराक विचारलें जाल्यार सरकार तें बील लॅप्स जालें म्हणून सांगतलें. फॉर एग्जाम्पल पोगोचें बील तें तशेंच लॅप्स जालां आतां. सो तश्यो वस्तू लॅप्स जाल्यो म्हणून उरूंक जायना. हाजेर डिस्कशन जावंक जाय आनी सरकाराचो स्टँड हाजेर कितें जावंक जाय, कितें जाता तो लोकांक कळूंक जाय. ताजे खातीर आमी हें बील परतें आमी इंट्रोड्यूस केल्लें आहा. जेन्ना तें बील प्रायवेट मिंबर बील म्हणून जातलें तेन्ना तेजे फुडल्या डिस्कशनाक आमी पूर्ण म्हायती दितले. दुसरे कडेन हें कितें हें जावन आमच्या स्थानीक भुरग्यांक म्हणल्यार प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटा तें कशें जातलें आनी गोंयकार म्हणल्यार कोण हें सगळें डेफिनेशन हातूंत येतलें. पूण सरकारान हे बिलाचेर आपलो स्टँड सांगचो आनी बील सेशनाक येवचें हें म्हजो इंटेन्शन आसा. 27 आनी 28 तारखेर जागोर महोत्सव जातलो. हो 11वो जागोर महोत्सव शिरदोना जातलो. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हायती दिली. अंदूच्या जागोर महोत्सवात 6 संस्था वांटेकार जातल्यो. ते भायर 26 तारखेच्यान सुरू जावपी लोकोत्सवात 500 कलाकार वांटो घेतले अशें मंत्री गोविंद गावडेन कळीत केलें. अंदूचो यजमान जे जावन आसा ते आमचे श्री सातेरी मूळ संस्थान पाळे शिरदोन. ह्या जागोर महोत्सवाक एक युनीक अशी वळख जावन आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जागोर म्हणल्यार हें एक गोंयचें आद्य पारंपारीक सांस्कृतीक दायज. अंदूच्या जागोर महोत्सवाक वट्ट 6 जागरकार जे आसात, जे संस्था जे आसात त्यो भाग घेतल्यो आनी हो जागोर महोत्सव येता त्या 27 तारखेक ताजे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी उद्घाटन जातलें आनी 28 तारखेक ताजे आमचे आदरणीय स्पीकर जे आसात रमेश बाब तळवडकर हांच्या हस्तुकी ताचे क्लोजिंग सेरेमनी जातलो. अंदूचो लोकोत्सव जो आसा हो लोकोत्सव 26 तारीख ते 4 फेब्रुवारी त्याच कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर घेवपाचो ठरलेलो आसा. हेजे संदर्भान जे तयारी खास करून ह्या एकंदरीत लोकोत्सवा भितर 550 स्टॉल्स जे आसात थंय उबे जाल्ले आसात आनी त्याच प्रमाणे ह्या 550 स्टॉल्सांक धरून जवळ जवळ 700 जे कारागीर जे आसात ते तातूंत पार्टिसिपेशन करपाचें आसा त्या 10 दिसां भितर. त्याच प्रमाणे अंदू खाशेलें जशें आमी विभाजन जर करतले ह्या फावटी पयलेच फावटी मायनॉरिटी कमिशन हांकां आमी जवळ जवळ 70 जे स्टॉल्स जे आसात तांकां आमी आज अलॉट करपाचें ठरलेलें आसात. रेल्वे दोट्टीकरणाक विरोध करीत मंगळारा वेळसावच्या थळाव्या नागरिकांनी रस्तो ब्लॉक केलो. परवानगी नासतना लोकांची घरां मोडून RVNL हो प्रकल्प हाडपाक सोदता असो आरोप थळाव्यांनी ह्या वेळार केला. जाल्यार कुट्टाळची आदली आमदार अलिना साल्डानान लेगीत रीतसर परवानगी शिवाय डबल ट्रेकिंगाचें काम कशें कितें करतात अशें म्हणीत RVNLच्या अधिकाऱ्यांक ह्या वेळार उजरावन काडले.
the original owners of the land. So how can the railways, RVNL, trespass into our private property? And that too, destroying our homes and destroying our lives. Acquisition झालं ना सर हिंगा. There is no acquisition, No acquisition is done. Okay. Plus, we have also given to your department, Verna Police Station also we have given, and Vasco Railway Police Station. So we are law-abiding citizens. Please, you have to understand, we need protection from the Goa police for these people. दामोदर बानेकाराची परतून एक फावट किल्लपाल दाभाडच्या सरपंच पदाचेर बिनविरोध निवड. बानेकार हांणी कांय दिसां फाटीं पंचायतींतलो घरपट्टी घोटाळो उक्ताडार हाडून सरपंच पद सोडिल्लें. दिसाफाटी किर्लपाल दाभाळ पंचायतीत घरपट्टी घोटाळो उक्ताडार हाडून सरपंच पदाचो राजीनामो दिल्लो दामोदर बांदेकार परतून सरपंच म्हणून वेचून आयला. मंगळारा दामोदर बांदेकाराची परतून सरपंच पदाचेर निवड जाली आणि ती बी बिनविरोध. हे करपा लागून हांवें एक घेतली अंडर ITI मागून घेतली. ओके. आनी तेजे अहवाल मागलो तो आमची ऑफिसाची स्लीप न्ही म्हणटा. स्लीप न्ही. कित्या वयल्यान कळ्ळें तुमकां स्लीप तुजे डुप्लिकेट प्रिंट केल्या तर? डुप्लिकेटच जालें ना. लोक स्लीप घेवन आयले. आमच्या रिकॉर्डां कांयच ना. ऑफिसाच्या रिकॉर्डां कांयच ना. ती आमची रिसीट न्ही ती. पूण टॅक्साची बीन भरला म्हणून लोकांचें हें आसा. लोकांकडे रिसीट आसा. रिसीट आसा. हय लोकांकडे रिसीट आसा. अशें कितले म्हाजे कडेन कितले खूब तेंप जालें दिसता. कितें पूण हांवें प्रयत्न केलो पूण कितें आसा एकटो मनीस आमी आतां सरपंच जाले म्हणून म्हाजी जबाबदारी येयली. तेन्ना हांव सरपंच जावं नाशिल्लो पयलीं तेन्ना. खाली जाला. तूं आतां सरपंच जाल्ले कोणी रिसिप्टी घेवन येयल्या? हय रिसीट घेवन येयले तेन्नाच मागीर म्हाका हें करचें पडलें न्ही. जिल्ल्यांत कितें हांव आतां BDO कंप्लेन करतलो म्हागेलें तें काम. परतून सरपंच जाले उपरांत घरपट्टी घोटाळ्याविशीं दामोदर बांदेकाराची भाशा मोवाळ जाल्या. ह्या घोटाळ्याचेर आतां तो कितें म्हणटा तें आयकात. म्हणजे हो पळय लोकांनी आनी म्हाज्या मेंबरांनी विश्वास दवरला आनी आमदारान आमच्या पूर्ण म्हाका हें दिलां कितें काम तुगेलें कितें आसा आपूण करतलो. आनी पयलीं कितें जातालें पयलीं पळय ग्रूप म्हाका आसलो तो मातसो आमदारा विरुद्ध सो येतालो. तेका तो काम जायना म्हणटकीर हांवें तें राजिनामो दिलो. मागीर आमदारान म्हाका फोन घालो तो म्हणपालो तें आतां तुवें पळोवपा जाय सगळो पाठिंबा आपल्याचो आसा. कितें फाटल्या फावटी जो हांगासर घोटाळो जाल्लो म्हणून तुमी प्रेसा मुखार आयिल्ले ते घोटाळ्या उपरांत मागीर तुमी रोखडेच रिजायन जाले. तेजें कितें? रिजायन जावपाक म्हाका पयलींच थारलेलें. आयल तेन्ना पळयलें प्रेशर बीन येतलो? ना पण तो घोटाळो जाला काय कशें कितें BDO कडेन पळोवन कंप्लेन पावल्या? जालो बरो पयलीं 10 वर्सां पयलीं जालो तो. आतां आसत ना. पूण आतां तुमीच सांगलेलें न्ही 1 म्हयने पयलीं घोटाळो जाला म्हणून चालू आसा म्हणून. तुमी ते 1 म्हयने पयलीं सांगलेलें राजीनामो चालू आसा म्हणून तो फाटलो रिसीट तो म्हाजे कडेन हाडून दिल्लो. क्लोज जालो तो? आतां जावचो ना. क्लोज जालो? आता विषय ग्रामसभेक आयले न्हू त्याच्या वेळाचेर तुमी सरपंच आशिल्ले तुमी घेतलो ना तो हाती? घेतलो न्ही घेतलो लागलो पूण ते सगळे फाटलेच रिसीट सांबाळपा लागले. सो आतां तुजें म्हणणें आसा की तो फाटलो घोटाळो जालो तो जालो आतां फुडें जावचो ना अशें म्हणणें? फुडें जावचो ना अशें म्हणणें तुजें. पण तो BDO कडेन कंप्लेनी बी पावल्या त्यो मागीर कशें कितें आतां? BDO समज एक्शन घेतली जाल्यार तुमी ताका सहकार्य करतले काय ना? आमचे सहकार्य आसतलेच न्ही. दामोदर बांदेकार खंय पयलीं दुसरे गटात आशिल्लो. आतां खंय ताचे पुरायपणान भाजपा आमदार गणेश गांवकराक तेंको. पयलीं कित्याक जो सरपंच जाल्लो दामोदर बांदेकर ताका सपोर्ट जे बाकीचे सगळे टोटल जाणांनी केलो खरो पूण ताका इंडिविज्युअल लोकांनी तिणें दवरलो की आमदाराच्या अगेन्स्ट असो दाखयल्लें. एक्चुली तो नासलो पूण जेन्ना ताका कळोंक लागलें की ना तूं ताका जेन्ना आमदार मिटींग घेतालो तेन्ना ताका खंय वचपा मातशें ते प्रॉब्लेम हें करताले की खंय तितलो फ्रिडम जालें ताका. सो तो फ्रिडमूय मेळना ताका काम जावपा येना जालें. ताका दिसलें तो हांव ताका सांगलें की बाबा जर तूं जाता जाल्यार आमचे BJPचो म्हणून सपोज जाता जाल्यार एकदां तूं परत रिजायन जावन आमच्या वांगडा येवचें पडटलें जर आसा जाल्यार. म्हणटकीर तेणें रिजायन जालो आनी ताका म्हणून ताका आमी परत एकदां आमदार हें सरपंच केलो आसा. ताका फक्त इतलें आहलें की जी पंचायत चलची ती आमदाराच्या हेजे अंडर चलची म्हणून लिडरशीप हँडेड. तेजें कितें म्हणणें की फाटीच्यान तो आपल्या दिसतालो की दुसरी जी पार्टी आहा ते थोडे जाण की सांगताले आमी आमदाराच्या ऑपोजीट आहा आमदाराच्या पेनला वचप ना अशें ताका हें करता प्रेशर घालताले. ताका लागून ताका काम करपाक प्रॉब्लेम आसलो म्हणून तो रिजायन जालो. आनी आमदारान ताका उतर दिलें आसा जी तुमची कामां उरल्या पळय सगळीं तूं आपल्या फुडें यो आपूण सगळें करून दितलो म्हणून. ह्या सगळ्या प्रकरणात मोठें राजकारण जाला इतलें मात खरें.
मात कळीचो मुद्दो आसा तो म्हळ्यार बांदेकारांनूच उक्ताडार हाडिल्ल्या घरपट्टी घोटाळ्याचे कितें जातलें, काय राजकीय चेपणान हो घोटाळो खंयचे खंय ना जातलो हाचेर सगळ्यांचें लक्ष. आम्ही किल्लपाल दाबाळ पंचायत क्षेत्रांत आसा. जी किल्लपाल दाबाळ पंचायत पयली जी बोगस प्रकरणां लागून बरीच चर्चेन आसलेली आनी तेजे नंतर मागीर जो सरपंच आसलेलो दामोदर बांदेकर तेणी राजिनामा दिल्लो. लोकांनी गृहीत धरलेलें की सरपंचाची दबाव आयलो म्हणून राजिनामा दिलो, पूण सरपंचान आयज स्पश्टीकरण केल्लें आसा की आपूण दबावा खातीर दिवना, आपूण पयलींच राजिनामा दिवपा आसलेलो आनी आपल्याक तें बोगस प्रकरण वयर काडपा आसलें. तेजे 10 वर्सां पयलीं तेज्यांनी जेन्ना आहलें 10 वर्सां पयलींची बोगस प्रकरण म्हणटा तो आतां सद्या पंचायत वेवस्थीत चलता, आतां कांय बोगस प्रकरण जावचें ना अशें तेणी सांगलां. जालें जाल्यारच आमी ताका खर विरोध करतले अशेंय तेणी सांगलें आसा. आज तेजी परत एकदां जेन्ना राजिनामो दिवन परत एकदां तेजी आज जेन्ना सरपंच पदाची इलेक्शन आसलेलें तेन्ना एकूच फॉर्म पंचायती आयलें दामोदर बांदेकर म्हणून आनी कोणी फॉर्म भरलेलें ना सरपंच पदा खातीर आनी तेजी हांगा एकमतान निवड जाल्ली आसा. आनी एकमतान निवड जाल्ली आसा त्या कारणान जे आसा की पयली संपूर्ण गोव्यात राजिनामो दिल्लो सरपंच परत सरपंच पदी आरूढ जावप ही एक घटना पयलींच पावट जावन आसा. आनी आतां जी पंचायत जाल्या ती भारतीय जनता पक्षाची म्हणून जाहीर जाल्ली आसा. आनी तेणी सतत सांगलेलें आसा की जो विकास खुटलेलो आसा दाबाळ पंचायतीचो आमदार ह्याच पंचायतीचो आसल्या कारणान आतां जोमान कार्य चालू जातलें आनी दाबाळ पंचायतीचो विकास परिपूर्ण जातलो. जी पंचायतीची बिल्डींग अर्दवट आहा तिवूय मार्गी लागतली, मैदान जे आसा तेवूय मार्गी लागतले आनी जे जे प्रकल्प कितें रखडलेले आसा ते सगळे मार्गी लागतले. आमदाराची सहकार्यान आपण मार्गी लावन काम पूर्ण करून घेतलं अशें तेणी सांगलेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर किल्लपाल दाबाळच्यान एकनाथ केडेकर. सोमारा अयोध्येत रामलल्लाची प्राण प्रतिष्ठापना जाल्ली तो एक धार्मीक कार्यक्रम, पूण भाजपान तो एक राजकीय कार्यक्रम करून सोडलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरोबर गर्भकुडीत RSSचो मुखेली मोहन भागवत कित्याक आसलो? भाजपाक धर्माचें राजकारण करपाक जाय हाचे वेल्यान स्पश्ट जाता अशें गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराचें म्हणणें. आसाम राज्यात राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा आडयली म्हूण काँग्रेसीन पणजे आसामाचो मुख्यमंत्री हेमंता बिश्वा शर्माचो निषेध केलो. राहुल गांधीक श्रीरामाच्या देवळात वचपाक दिवंक ना, ते भायर काँग्रेस कार्यकर्त्यांक मारबडय करून तांच्यो गाडयो लेगीत फोडल्यो असो आरोप करीत काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी मंगळारा काँग्रेस हावजा भायर आसामच्या मुख्यमंत्र्याचो पुतळो लासयलो. काँग्रेस पक्षाचे सरकार आशिल्लें तेन्ना ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टी आणि RSS विंगान कितले प्रोटेस्ट केले, कितल्यो रॅलीज काडल्यो, कितल्यो पदयात्रा काडल्यो, केन्नाच काँग्रेस पक्षान अशें आडावना किंवा अशें एक प्रयत्न करूना. पूण आज हेमंत बिश्वा शर्मान तुम्ही पयला आसतलें सोशल मिडियाचेर की कशा पद्दतीन रातचे ताचे गुंडाजी वचून आमचे बॅनर पिंगले, आमचो मिडिया चेअरमॅन हेड जयराम रमेश ताच्या गाडयेचेर अटॅक जालो, आमचे यूथ काँग्रेसीच्यो गाडयो फोडल्यो आनी आमचो PCC अध्यक्ष आसामाचो ताका कसो तांणी कशा पद्दतीन मारलो, अक्षरशः ताच्या नाकांतल्यान रक्त येवपाक लागले. सो हो एक प्रकार चल्ला की खंय तरी आज राहुल गांधीचो आवाज दामप आनी जी यात्रा, जी न्याय यात्रा पळय आमी पीसफूल यात्रा जी काडल्या ती खंय तरी बंद करप, ताचो आवाज दामपाचो हो एक BJPचो प्रयत्न चल्ला. ओके, आता काल राम मंदिराचे इनॉग्रेशन जाल्यार काँग्रेसीक खंय तरी सेटबॅकां म्हणटा तूं. महात्मा गांधीन 1920 सांगिल्लें की देशान भारत देशान रामराज्य करया आनी सगळे BJP भारतीय जनता पार्टीचे जितले लिडर आसा, अरे हांव एक हिंदू म्हाकाय अभिमान आहा आनी काल प्राण प्रतिश्ठा पळय जाल्या रामाची त्या सगळ्या गोंयकारांक म्हज्यो शुभेच्छा. पूण काल खंय तरी अशें दिसून आयलें की ते धार्मीक न्ही पूण एक पॉलिटिकल इव्हेंट. अरे तूं प्रधानमंत्री चल तुका मान दिवन तुवें समज जर केलें जाल्यार ते RSSचो चीफ कित्याक, थंय उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री कित्याक? प्रधानमंत्रीच्या भाशणांत ताणें सांगलें की आपूण फातर हाडलो कर्नाटकांतल्यान, ग्रेनायट हाडलो राजस्थानांतल्यान, मार्बल हाडलो राजस्थानांतल्यान. म्हणल्यार हाचो अर्थ ताणें सांगलें की पुराय देशाचो हो राम. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. फेब्रुवारीच्या 5 तारखेक विधानसभेचेर मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशनान पत्रकार परिशदेंत दिली.
21 जुलयाक विधानसभेत अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षणाचेर दिल्लो शब्द मुख्यमंत्र्यान पाळूंक ना. ह्या 7 दिसां भितर सरकारान आमच्यो मागण्यो पुराय करूंक ना जाल्यार फेब्रुवारीच्या 5 तारखेक विधानसभेचेर शांतता मोर्चा व्हरतले अशी शिटकावणी मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशनान पत्रकार परिशदेत दिली. आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो इतलोच हेतू की आमचें जें सरकार आसा, लोकांचें सरकार, आदिवासीचें सरकार आमकां ग्रांटेड धरीत आसा. आतां 2003 वर्साक आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो. घटनेनुसार आमकां खूब कितें मेळपाक जाय आशिल्लें, धरून पॉलिटिकल रिझर्वेशन इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. पूण अजूनय आमच्या पदराक आमचो सरकार जावन आमकां कायद्यान पावता तें पसन दिवपाक सोदिना. तुमी जाणात 21 जुलय 2023 आमच्या असेंब्लीत गणेश गांवकारान एक थारो मांडिल्लो की आमकां ताबडतोब रिझर्वेशन इम्प्लिमेंट करची म्हणून वा दिवची म्हणून. ताचेर एक मतान भासाभास जावन स्पिकरान ट्रायबल मिनिस्टरा कडच्यान वा CM कडच्यान कमिटमेंट घेतिल्लें की आपूण ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन वतलो आनी हो आमचो जो मुद्दो आसा रिझर्वेशनाचो तो ताबडतोब सोडयतलो म्हणून. पूण आयज दुर्दैवान आयज ऑलमोस्ट 6 मंथ जातात, पूण सरकार ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन वचपाचे प्रयत्न करिना. सरकारान हे 7 दिसां भितर समज केलो जाल्यार आमी 5 तारखेर फेब्रुवारीचे 5 तारखेर आमी असेंब्लीचेर बेधडक मोर्चो व्हरतले आनी तो मोर्चो आमचो आसतलो पीसफूल, बिकॉज आमी पीस लविंग आदिवासी म्हणटा ते पीस लविंग पीपल. आमच्या सगळ्या एसटी बांधवांक एक कळकळीची विनंती आसा की अन्याय करणाऱ्यापेक्षा अन्याय सहन करपी जास्त गुन्हेगार आसा. म्हणून आमच्या एसटी बांधवांनी आता या अन्यायाचो अंत पोहोचून ही आमची शेवटची लढाई आसा अशें समजून हो आमी धडकतो मोर्चा जो हांगासर व्हरतले विधानसभेत एका मोठ्या संख्येन तुम्ही उपस्थित रावचे. हे जे कितें जातलें तें शांततायेन जातलें. आवाज गोंयचे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आमी खूब भोगलां तें भुरग्यांनी भोगचें न्ही, कोण कितें म्हणटा तें म्हणून न्ही. ते आसतात न्ही थोड्यांचें जाळ, हें आनी बाय कितें नवेंशें असलें अशें म्हणटात न्ही. पयलीं हें चिंतप जाता की लोक कितें म्हणटले. There are no field in which women are behind men anymore. खंयची विधी जर एखाद्री करता जाल्यार ती कित्याक करता, ताचे फाटलो हेतू कितें हें भुरग्यांक कळपाक जाय. बरें आसलें की एवरीथिंग हॅज टेकन प्लेस इन अ नायस वे. तें बरोबर जालें न्ही. ही आसा आगळ्या लग्नाची वेगळी काणी. ही काणी जावन आसा एका अस्तुरीच्या अस्तित्वाची, तिच्या धाडसी निर्णयाची, समाजाक दिल्ल्या प्रोत्साहनाची. ही काणी जावन आसा दर एका घरांतल्या बायलेची. पळयात ही आगळी वेगळी लग्नाची काणी फक्त गोमंतक टीव्हीचेर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दामोदर बांदेकाराची परतून एक फावट किल्लपाल दाभाडच्या सरपंच पदाचेर बिनविरोध निवड जाल्या. बांदेकार हांणी कांय दिसां